पात्रांव इतले चिकार व्हरोंक मेळटा तुमकां? इतले चिकार व्हरोंक मेळटा? भुरगीं कितेंय जावं रे, पूण इतले मागीर भितर कितेंय जालें जाल्यार प्रॉब्लम कोण रिस्पॉन्सिबल? इतली चिकार कित्याक गेल्या तेंचे? तुका दिसना ते भुरग्यांचे पूण सेफ्टी ना? सेफ्टी आहा हितून कितें? भुरग्यांची सेफ्टी घेवप ना तुका? हांव देंवता, म्हाका प्रॉब्लम ना. ओके क्रूज, आज तू बसीन येयलो, स्पेशली कदंबा बसीन येयलो, कितें आहलें एक्झॅक्टली? कितें जालें, लास्ट फ्रायडे 30th ऑगस्ट म्हाका एक कंप्लेन येयलें, कोण पेरंट्सान म्हाका फोन मारलो जी तेजी कॉलेजी भुरगीं वयताले मारगांव बस, कदंबा बस तेमी घेतली, तेजे चडली ती आनी कॉलेजी वचपाक, पूण थिंगा ते बसीक ती जॅम पॅक आहली, सामकी भरलो आहलोली आनी ते एक चेडो हॅरेस करपाक लागलो. तो चेडो हॅरेस केलो म्हण ते चेडो कॉलेजी पावले म्हणटा ते पेरंट्सांक फोन मारले अशें जालें म्हणटा ते बसीक. आनी जेन्ना ते पेरंट्सान म्हाका सांगलें अशें जालां, मागीर आमी तांकां पेरंट्सांक घेवन पुलीस स्टेशनार गेले. ते चेडवान सांगलें तें कितें, ताका हॅरेस करताले त्या चेड्याक ताणें 2-3 फावट वॉर्निंग दिली, तो चेडो आयकना जालो. ते कंडक्टराक ताणें सांगलें, रिक्वेस्ट केलें ताका थिंगा काड म्हूण. ते कंडक्टरांनी ताका कांय एक्शन घेवना आनी ते चेडो सारकें ड्रायव्हरा हाडल्यान हाडलें आनी थिंगा कॅमेराय हाडले. तरी आसतना तेजे कोणें कांय एक्शन घेवना. ताणें ती गोवाड पासून मारली, थिंगा सायडीन लोकूय आहलो, लोकांनी ताका एक्शन घेवना. आनी त्या चेडवान ते गट्स घेवन असले इन्सिडंट जायत जाताय आसले, त्या चेडवान आपले गट्स घेवन कंप्लेन केलें आनी ते भुरगे आमी पुलीस स्टेशनार गेले म्हणटकीर ते पुलिसान PIन ते चेड्या हाडलो, हाडून ताका भितर दवरलो आनी आमी ताका टायमींग दिल्लो PI ते आफ्टर 9:30 to 8:50 to 9 ती बस, ताका एक्झॅक्ट टायमींग दिलो आमी. 9:50 ती बस मारगांवसून सुटलेली. ताका PIन ताका तेजे कॉन्स्टेबला KTC डेपो धाडलो आनी थिंगा वचून ताणें नंबर हाडले. त्या टायमाचेर खंयची बस गेल्या ती आमकां 4 नंबर येयले आनी तेजे फाटल्यान ताणें कंडक्टराकूय धाडलो, पूण तो कंडक्टर न्हू, जी बस आहली तो आमकां मेळोंक ना, अजून मेळोंक ना. सोदता आनी बस म्हणल्यार कितें, ते बासी म्हणटा ती भुरगीं म्हणटा तांकां टिकेटूय दिना, पयशे घेता टिकेट दिना, सो ताका टिकेटूय ना जाली ती बासी खंयची ती आमकां. सो अशें म्हणटा ते 80% हिंगा मारगांवसून मुवे येता तांकां टिकेट दिना पूण पयशे घेता. सो आतां तुवें कितें केलें आयज हांव गेलो फूड चोवपाक येयलो कितली आसा कितें जाता तें, आनी हांव थिंगसर बस सामकी पॅक आहली आनी ते बसीक पूण म्हाका टिकेट दिली तेमी आनी हांवें जायतना विचारलें केन्नाय दिताय केन्नाय दिनाय सांगता ते. आनी जेन्ना आतां आमी पुलीस स्टेशनार गेल्ले तेन्ना आमी ते ड्रायव्हर हेका कंडक्टरा आपय म्हणला आनी PI सांगलें कित्याक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कंडक्टर आहली, कित्याक ते तेन्ना ते एक्शन घेवपा जाय आसलें त्या भुरग्याचेर, ताका देंवोवपा जाय नाल्यार कितें करपा जाय, पूण तो ओगो रावलो आनी एक चेडो हॅरेसमेंट करीत रावले. ते मारगांवसून ते कॉलेजी पावपुसान आयज बस पॅक आहली, आयज पॅक सामकी फूल पॅक आहली. मागीर इतली पॅक आसूंक शकता बस इतली पॅक वचपा जायना, तांकां फस्ट परमिशन मेळ्ळी पॅक वचपाक. सो थिंगा ह्या टायमाचेर त्या कॉलेजी भुरगीं कितें वता तांकां टायमार पावपाक जाय म्हणटा ती चडटात बसी कितेंय करून, पूण ह्या टायमाचेर गोवोरमेंटानी चिंतपाक जाय कितें एडिशनल थिंगा बस दवरपाक आनी ते भुरग्यांक हें रिलीफ मेळपाक. ही एडवांटेज. तो भुरगो आतां तेजी इन्क्वायरी जाली म्हणटकीर आतां ती भुरगीं सांगता हो भुरगो सदांच अशें करून करता. तेगे आनीकय इन्सिडंट आहाय, दुसऱ्या चेडवांक करता पूण त्या चेडवान भिवून कंप्लेन करूना, दुसऱ्या भुरग्यान चयलां कित्याक हें आतां सांगता भुरगीं. सो असली इन्सिडंट जायत जाता आसतली. हे भुरग्यान हे आमकां इन्फॉर्मेशन ताणें गट्स घेवन सांगलां. सो आतां ह्या बसीचे आयज जेन्ना तूं बसीन गेलो त्या कंडक्टर आनी हेजें बिहेवियर ड्रायव्हरान की बाबा ही बस इतली पॅक आहा तें कांय पळोवंक ना.
ना ते म्हणला कितें जय जय म्हणटाले ते देर धांकपाक पूण तांकां जाय आसलें फकत देर धांकपाक ऑटोमॅटीक देर बंद जाता ती दोग जाणां पॅसेंजर मागीर तेमी देंवयला थिंगा हेर तेमी कांय केलें ना भितर चडटा तांकां पॅक जावपासून फूल पॅक जावपासून ते रावले. सो इट इज नॉट डेंजरस टू गर्ल्स चेडवांक भिरान न्हू बस भिरान म्हणल्यार आतां कंडक्टर तांकां हेल्प कोन्नाय जेन्ना तूं कंप्लेन करता तांकां तो भुरगो तुका हॅरेस करता म्हणून आनी तांकां कंप्लेन कांय एक्शन घेयना. सो आयज PI कडेन मागलो आहा ताका आमी ते बसीचेर ते फ्रायडे ते बसी वयला लास्ट आमकां एक टिकेट मेळ्ळी कोण भुरगो एक भुरग्याक वेर्ना खूंय देंवलो ताका टिकेट काडून गेलो ती बसी ती टिकेटूय आमी PI को दिल्ल्या त्या कंडक्टराक हाडचो आनी ती इन्क्वायरी जावची कित्याक तेमी एक्शन कित्याक घेयना ते चेड्याचेर. सो आयज जेन्ना तुमी बसींतल्यान येयले तुमकां कितें नदरेक येयलें? म्हजी नदरेक येयलें ती भुरगीं सामकी पॅक आसता जे आनीक एडवांटेज घेवपाचे थिंगा जायते आसतात असले भुरगे कोण आतां आनी तो कोण आहलो तो गोवन आसून तो अरेस्ट केल्लो तो गोवन न्हू तो कॉलेज भुरगो दिसना हे KTC चेअरमॅन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान हें पळोवपाक जाय ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान हें चोवपाक जाय कित्याक हें सदांचेच आतां आमी आयज चोयलें जाल्यार आमच्या फाटल्यान पासून बस येता त्यो फूल येता हे सदांचो इश्यू हे प्रॉब्लम आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान CMान हें सॉल्व करपाक ना जाल्यार ही इन्सिडंट जायत रावली. आनीक एक सांगपाक वायट दिसता ते आसा हें इन्सिडंट जाल्लें कंडक्टरान तर एक्शन घेतलें ना ड्रायव्हरान एक्शन घेतलें कित्याक तेचे फाटल्यान आहलें न्ही आनी थिंगा कॅमेरा आहले कॅमेरा आसतना इतली घाट्स तेका अशें करून करपाक तरी आसा थिंगा आनीक थिंगा लोक आहलो लोकांक पासून ताणें रिक्वेस्ट केलें लोकांनी तें कांय केलें ना. सो हें सगळें पळोवपाक जाय म्हणून तूं खूद आयज बसीन खूद आयलो क्रॅश जाता कितें जाता तें चोवपाक आनी ही इन्सिडंट आतां एक आयकपाक येता आनी हांव मागतां अशें जावं जाल्यार भुरग्यांनी चेडवांनी खास चेडवांनी हें दाखोवचें आमचें नदरेक हाडचें PI कोण फोन पेरंट्सांक तरी सांगचें कितें हेजें एक्शन जावपाक जाय नाजाल्यार कितें जाता एक्शन मागीर जावन रडोन फायदो ना. जशें आतां जायत्यो केसी जातात मागीर आमी रडटा मागीर बोवाळ मारतात पूण जेन्ना जाता तेन्ना आमी एक्शन घेवपाक तांकां दाखोवपाक जाय. ही बस खुंयसान खंय वयताली? ही आतां मारगांव टू पेंजीम वयताली आनी हेजो स्टॉप कार्मल कॉलेजी कडेन कार्मल कॉलेजी लोकल बस स्टॉप जाय आनी चडशीं भुरगीं कार्मल कॉलेजी कार्मल कॉलेजींत आसली ती भुरगीं सगळीं आश्रमांकूय वचपाक चड